जे ट्रक सरकारा कडेन नोंद जायना ते ट्रकांक परत केन्नाच खणीचेर काम करपाक दिवचे ना असो निर्णय गोंय सरकार घेतले। सरकारान ट्रकांक नोंद जावपाक 8 दीस वाडोवन दिल्यात। तेन्नाय जे नोंद जायना तांकां खणी परत सुरू जाल्यो तरी ट्रक परत मिनाचे येरादारीक लावंक मेळचे ना। जे नोंद जाल्ले ना तातूंत चडशे ट्रक सरकारी अधिकारी, पुलीस आनी RTO अधिकाऱ्यांचे आसात अशी माहिती खासा गोपांतल्यान मेळ्ळ्या। पळयात खासा रिपोर्ट। खणी बंद आशिल्ल्यान जे ट्रक बंद आसात तांकां आदार दिवपाक सरकार येवजण तयार करता। ती सारक्या लोकां मेरेन पावची म्हूण अशा ट्रकांक सरकारा कडेन नोंद जावपाक सांगला। हे गजालीचो अभ्यास करूंक सरकारान उद्देग मंत्री महादेव नायकाचे फुडारपणा खाला समिती नेमल्या। सद्या मेरेन परिस्थिती आसा ती अशी। RTO कडेन नोंद आसात 21,000 ट्रक, मात फक्त 7,000 सरकारा कडेन आदार घेवपाक केल्या नोंदणी। मुजत सोंपली तरी बाकीच्या ट्रकांनी नोंद करप टाळ्ळा। सरकारान मुजत 8 दिसांनी दिल्या वाडून। जे ट्रक ही 8 दिसांची मुजत सोंपली तरी नोंद जावपाक सोदनात तांकां खणी परत सुरू जाल्यो तरी आपले ट्रक मिनाची येरादारी करूंक लावंक मेळचे नात। खासा गोपांतल्यान मेळ्ळ्या ती म्हायती अशी। कितलेशेच ट्रक मुद्दाम नोंद जावंक सोदनात। ट्रक आसात सरकारी अधिकाऱ्यांचे मालकीचे, कांय पुलीस आनी RTO अधिकाऱ्यांचे ट्रक, भ्रष्टाचाराचे पयशांतल्यान काडिल्ले ट्रक। पितळ उगडे पडत म्हूण भ्रष्ट अधिकारी जातात फाटीफुडें। हे निमतान अशा अधिकाऱ्यांचे बेकायदेशीर धंद्याचोय सोक्षमोक्ष लावपाचेर सरकाराचो विचार चल्ला। ताकाच लागून नोंद जायत ना जाल्यार वेवसाय बंद अशी भुमिका घेवपाचें सरकारान थारायला। हो निर्णय घुवणावचो म्हूण कांय आमदारांचेर दबावय येवंक लागला। सरकार तो कितलो पेलता ते मात पळोवचें पडटलें। ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट। जुवारी नगरांत 3 कडेन उजो लागलो। जुवारी कंपनीचे 2 सुवातेर आनी नेवल आर्मामेंट डेपोच्या वाठारांत दनपारां उजो लागलो। कड्डाक लागिल्लो उजो वाऱ्याचेर पातळ्ळो। उजो नेमको कसो लागलो तें समजूंक ना। उजो लागला थंय एके कडेन जुवारीच्यो ऑयलीच्यो टाकयो जाल्यार दुसरे कडेन लागलो तो जुवारी कंपनी लागसार दोंगरार। फायर ब्रिगेड भितर व्हरप शक्य नाशिल्ल्यान वास्कोचे फायर ब्रिगेडीचे कर्मचारी कंपाऊंडा भायर रावन उजो पळयत उरले। कंपनीच्या आनी नौदळाच्या लोकांनी तांचे थंयचो उजो पालयलो। उजो लागल्यो त्यो 3 सुवाती संवेदनशील, कांय अनर्थ मात घडूंक पावलो ना। ह्यो पळयात जुवारी नगर वाठारांतल्यो जुवारी इंडियन ऑयल टँकिंगच्यो टाकयो। ह्या टाकया फाटल्यान सोमारा दनपारा सुमार 2.5 वरांचेर अचकीत कड्डाक उजो लागिल्ल्यान सगळ्या वाठारांत धुंवर जालो। उजो लागलो ते पळोवन लोकांनी उजो पालोवपी दळाक कळयलें, मात उजो लागिल्ल्या सुवातीचेर वचपाक रस्तो नाशिल्ल्यान रस्त्यार रावन पेट्टा तो उजो पळोवपाची पाळी उजो पालोवपी दळाचेर आयली। जुवारी इंडियन ऑयल टँकिंगा लागीं उजो लागलो त्याच वेळार जुवारी इंडस्ट्रीज आनी नौदळाच्या आर्मामेंट डेपो लागींच असोच उजो लागलो। एकाच वेळार 3 सुवातींनी उजो लागिल्ल्यान आनी ह्याच वाठारांत टाकयो आशिल्ल्यान लोकां मदीं बोवाळ पडिल्लो। मात वाऱ्याचो नेट कमी जाल्ल्यान सांजे उसरा उजो पालवलो। जुवारी नगरांतल्यान आमचो खबराकार सुरेंद्र मडकयकार। ताळगांव वाठारांत सिवेजी खातीर व्हडली पायपां घालची अशी मागणी थंयचे लोक करतात। सध्या सरकारान 6 इंचाची पायपां घाल्यात। ताळगांवची लोकसंख्या आनी लोकवस्ती वाडत चल्ल्या। ही पायपां तुंबून रस्ते परत फोडचे पडटले अशी भिरांत लोक उक्तायतात, पूण आतांच मोठी पायपां घालची अशे लोक मागतात। आनी ह्या रोडाचेर दोनूय सायडींनी बरे व्हडले कॉम्प्लेक्स, मल्टी स्टोरेज कॉम्प्लेक्स आयिल्ले आहा। आनी हांगा पायपलायन जी घालतात ती 6 इंच डायामिटर आहा। 6 इंच डायामिटर हातूंतल्यान फ्लो कितलो वतलो तो सगळ्यांनी बरोबर यूज करपाक जाले जाल्यार हांगा म्हाका दिसता 15-15 दिसांनी चॉक जातले आनी आशिल्ले तशी पोरते हांगा सगळे रस्ते फोडचे पडटले। हांगा कमीत कमी 12 इंचाची नाल्यार म्हाका दिसता 18 इंचाची पायपलायन घालची पडटली, नाजाल्यार फुडें एक चोक जावपाचें खूब प्रॉब्लेम जातले आनी मागीर सगळे लोकांक रस्त्यार येवचे पडटले। तेन्ना सरकारान हाजेर बरो विचार करचो आनी म्हाका दिसता हें आतांच काम थांबोवन जी कितली लायन घातल्या पळय हांगा शंकरवाडी साकून ती सामकी सांपोला पर्यंत 18 इंचाची नाल्यार 1 फुटाची, निदान 1 फुटाची, कमीत कमी 1 फुटाची तरी लायन घालची। आमी तांकां विचारलें तेंचे कॉन्ट्रॅक्टराक की बाबा तुमचें कोटेशन कितें आहा तें आमकां दाखय, म्हणजे कितली पायपां पास जाल्या तुमकां कशें कितले इंचाची कितें तें कांय दाखोवपाक रेडी ना। ते म्हणटा आमच्या इंजिनियरा कडेन आहा, इंजिनियर यांच्या कडल्यान सायडीनूच येयना। तेन्ना कितें पूण हेंचें आयज बेग्यान जाता तितले बेग्यान हेचेर काम बंद करचें नाल्यार पायपां मातशी मोठी घालची। घेव एक